नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां मायेमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. आयतारा देशभर तशेंच गोंयांत मनयलो 6वो जागतीक योग दीस. कोविडाच्या फाटभुंयेर सोशल डिस्टन्सिंग पाळून जालो योग दीस. शेनवारा राज्यांत आनीक 29 कोरोना बादीत दुयेंती सापडले, जाल्यार 11 जाण बरे जाले. सद्या कोरोना बादितांचो आंकडो 625 जाला. डॉक्टर जिंदालाच्या फुडारपणा खाला तज्ञ समिती स्थापीत केल्या. सर्वोच्च न्यायालयाचे कांय आदेश. हॉस्पिटल आनी भोंवतण वाठारांत कॅमेरे लावचे, हॉस्पिटलांत मजत कक्षाची स्थापणूक करची, कोरोना बादीत दुयेंतीच्या फामिलीक ना तर इश्टांक हॉस्पिटलांतल्या आवाऱ्यांत रावपाक परवानगी दिवची. 2020 पयलें खग्रास सूर्यगिराण आयतारा पुराय भारतांत दिसलें. मोदी सरकाराच्या दुसऱ्या टर्माक वर्स पुराय जाल्ल्या निमतान शेनवारा जाली गोवा जनसंवाद रॅली. ह्या व्हर्च्युअल रॅलीच्या माध्यमांतल्यान केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन गोंयांतल्या भाजप कार्यकर्त्यां कडेन सादलो संवाद. उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान चिमला पंचायत वाठारांतलो वार्ड नंबर 5 शिरेंत वाठार आळाबंद म्हूण जाहीर केला. हडफड्यां हॉटेल कर्मचाऱ्यां भितर बारीक कारणावेल्यान वाद. दोडामार्गच्या विश्वनाथ गांवस ह्या 28 वर्साच्या तरणाट्याचो सुरो खुपसून खून. मध्यान रातीची घडणूक. उत्तर प्रदेशाच्या राम भरोसे ह्या दुबाविताक अटक. कोवीड दुयेंताच्या भंयान ब्रह्मकरमळी सत्तरीच्या थळाव्यांनी धबधब्यार येवपी पर्यटकांक बंद केल्यात. उपजिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन दिलां. धबधब्यार फॉरेस्ट गार्ड घाल्यात. परत इंधनाचें मोल वाडलें. डिझल 60 पयशांनी जाल्यार पेट्रोल 35 पयशांनी लिटरा फाटल्यान वाडलां. तरीतल्यान आरडीएक्स गोवाचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.